हाँ, माइनिंग एक काम करता, माइनिंग एक काम करता करता माइनिंग पडली बंद। जायते जाणाचेर संकश्ट येयले, पूण आमी गांवचे लोक पोट भरपा खातीर केन्नाच फाटी ना। मागीर हांव गेलो चिऱ्याचे खणीर, चिरे मारले, आनी तेन्ना चिरे मारप कशे तर मशिनान न्हू, हातीन। मागीर घुमटां सादोवपाचें काम केलें। 60-65 वर्सांची पिराय जाली। आयज हरी गांवकर भाऊ आनी ताची घरकान 60-65 वर्सांचे पिरायेचेर उजगांव धारबांदोड्या शुगर फॅक्ट्री कडेन आपलो बारीकसो गाडो लावन उसाचो रोस विकता। उसाचो रोस विकता आसतना आमी फक्त भायल्या लोकांकूच पळयला, पूण हरीभाऊन हें धाडस दाखयलां। हरीभाऊ हें मशीन शिकला आनी आयज हरीभाऊ उसाचो रोस विकोन आपले पोटाची खळगी भागयतात। खरेंच तोखणाय करी सारकी ह्या जोडप्यांची। जर तर तुमी केन्नाय जर ह्या सायडीन गेले आसत जाल्यार हरीभाऊचो उसाचो रोस जो आसा वो नक्की पिवचो। जिते नुस्तें आई खंयच्यान हाडटाली? मडगांव। जिते नुस्तें मडगांव साकून हाडप आनी हांगा आयक। कोण हाडटालो भाऊ? हाडटालो ना चेडा, चेड्या नातू गेलो तो ना, आतां हाडीन घेतलो तो। कसलो म्हण तुका शिकलो? आनी वदरो सकयल ओडलो, स्टार्ट जालो। डिझल किती लागता? डिझल काय पेट्रोल? डिझल ही टॅकी 5 लिटराची, ती फूल केल्या 8-15 दीस। आमी भाऊ पळयता आसतना की आमी हो जो धंदो आसा उसाचो रोस काडपाचो हो आमी पळयता आसतना भायले लोकूच करता, पूण पयले फावट म्हाका दिसता आमच्या नजरेक येयला की आमचो एक गोंयकार भाव गोंयकार करता हांगासर। जे आसा हितून फायदो कितें आसा न्ही? गोवर्मेंटा पैसे 2000। आनी आतां चलो गोवर्मेंट कामांक आसा काय? वत धंदो करता। पयली मिन्ना गाडी चलय न्हू, आतां मिन्ना गाडी बंद पडलेल्या वत धंदो करता, नुस्त्या धंदो करता। नुस्त्या धंदो करता मागीर आतां वो करपाक लागलो। तुमी ताका हात मार लायता? हय हय। ओके भाऊ, तुमचो पहिले बसून काम करपाचे किती व्यवसाय? वसना कंटिन्यू 12 महिने चालू म्हाका काम, तिस्कार वचून रावलो ना, म्हागेलें काम आयो तुजे काम आय, आनी सायकल आसली म्हाजे कडेन, येतना लोक वाटेर रावतालो, आं राव आं मातसो राव म्हागे काम आसा। काप्यो फोडपाचो काडूं जाय, फोडपाची एकू काम न्हू, 12 महिने चालू काम आतां सोडलें, आतां आपयता म्हण आतां वसना, वो वसो नाका म्हणटा भाऊ। आतां ऊस थोडे कितें म्हणटात थंड नाका, थोडे म्हणटात थंडी, मागीर आमचो मरणा काळ जाता। जेल म्हणटा कोण घालता? लिंबू सोडा 40। कोकम सरबतूय करता तुम्ही? हय।
सगळे करता ओके म्हणजे एक आमचे ह्या हेजेर पोट भरपाक शकता वत पडले ना कित्याक मशीन येता आनी पावसान दमट केले ना कित्याक येना म्हणजे पावसान बंद दवरितात आनी मागीर मागीर आमी घुमटान धंदो करता हय घुमटो बांदपाक खंय खंय देवळां कडेन जात्रा भरता न्हू थंय वयता घेवन म्हणल्यार तेजेर ओके म्हणजे ओके गणेश बरं म्हणजे कोणा करता विचारले करिना ते गरीबाले निवडून करता निवडून येलो काय ना आता पंचायत बीन तुमका हांगा रावपाक दिता न्ही पैसे घेता तुमचे कडेन अजून घेऊ ना पंचायत तशें कोण तशें कोण तुमकां त्रास करिना हांगा तुमकां आतां वयल्यान ऊस येता पळय तो कसो पयशांनी पडटा बरे 500 रुपया घेता एका बऱ्याक 8 बऱ्याक 5 8 ऊस नाल्यार 10 आसता तेजे वयर ना एका बऱ्याक तेवूं मोडये रे हांव बोल लांब आसा जाल्यार ते 2 फूट करता आनी बरो बांदता आनी डब्बल पयशे अशें करता आनी तिंकां ऊस दिता म्हणू तिंकां आनी सेपरेट पयशे दिवं जाय तिंकां चाये म्हणो हय हय ते आमकां चाये दी म्हणून मागता मागीर तुमी कितें म्हणून दिवचे पडले 100 200 रुपया दिवंकूच जाय ऊसाचे हे हेजे सोडून नमस्कार येवकार तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक आमी आसा सध्या धार बांदोड्या जी शुगर फॅक्टरी आसा थंयच आनी हांगासर हो आमचो भाऊ हरी गांवकर हो आमचो भाऊ हांगासर उसाचो रोस काडून आपल्या पोटाचो उदर निर्वाह करतात सरकार म्हणटात की स्वयंपूर्ण जायात म्हणटात हे एक बऱ्या तरेचे उदाहरण जावन आसात अशा तरेचे जर आमचे गोंयकार भाव जर अशे जर मुखार सरले आसत आनी हो जो धंदो हे जायते भायल्या लोकां कडेन आसात आमी उसाचो रोस काडपी हांगासर गोंयकार चडसो कोण पळयनात पूण आयज आमचो भाऊ उसाचो रोस काडटात आनी हांगासरल्यान लोकांक विकतात आनी आपल्या पोटाचो खंय तरी उदर निर्वाह करतात खरेंच अशा लोकांक सपोर्ट करात कारण हे लोक जे आसा हे कोणा कडेन मागनात आपले काम करून हे लोक पोट भरतात हेंचो होच धंदो मागीर कोकम सरबत आसूं लिंबू सोडा आसूं हे सगळे करून हेंच्यांनी आपले स्वयंपूर्ण जाल्ले आसात हे लोक आडसराय विकतात ते म्हणजेच खरेंच एकदां म्हणटा ते ऊस रातचे 2 सुमार बी येता तेन्ना हांगासर रावन ते ऊस घेवचे पडटात रातचे जागरणां करची पडटात तरी आसतना भाऊ आमचो दिसाचे वताक हे सगळे घेऊन बसून देवन काढची पडटा ती हय गांवठी आडसरां भायली न्हू आनी एक सांगपाची गोष्ट म्हणल्यार ही जी आडसरां जी आसा ही गांवठी आमच्या गोंयची जी भायली आडसरां हाडून जे लोक हे जे भायले लोक जे विकतात ती आडसरां न्हय हे सामके तुमकां जर लोकेशन जाय आसत जाल्यार सारके शुगर फॅक्टरी जाली तेज्या फुडें पेट्रोल पंप आसा तेज्या मातसो फुडें येयलो जाल्यार लेफ्ट सायडीनूच भाऊचो हांगासर गाडो आसा बरोबर तशेंच ह्या लोकां खातीर सपोर्ट करात पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.